Sun, sand and beaches. That's the Goa we proudly showcase. But the reality is far from perfect. Despite government assurances and even warnings from the Chief Minister, garbage continues to pile up across parts of the state, including along scenic roads. While the blame is shared by authorities, locals and tourists alike, the question remains, what's actually being done to fix this? Our reporter Sahil Naik brings us one such troubling story from Thivim. आता हांव सध्या आसा माडेल थिवी रेल्वे स्टेशनाचे एक 2 ते 3 किलोमीटर पयलीं जो म्हापसा वयता त्या रस्त्यार. सो आता तुमकां खबर आसतलें गोंयांत हो गार्बेजीचो प्रॉब्लम जो आसा तितलो मोठ्या प्रमाणात चालूच आसा. आता ह्यो रस्तो जो आसा हो स्ट्रेच जो आसा रेल्वे स्टेशन टू म्हापसा वयता त्या एक कमीत ते कमी 30 ते 50 मिटराचो जो स्ट्रेच आसा आख्ख्या स्ट्रेचाचेर हो गार्बेज उडयल्लो आसा. आनी हो गार्बेज जो आसा मेनली डॉमेस्टीक जे घरान यूज करतात, जे घरातले कितें कचरो आसता हो हांगासर येवन हे लोक हांगासर डंप करतात. प्लस हांगासर हे आडसरां जी यूज केल्ली आडसरां जी कचरो जो आसता आडसरांचो तो हांगासर हाडून डंप करता. आता हो आडसरांचो मेन विशय जो आसा हे बारीक बारीक धाकटी स्टॉलां जी आसा रेल्वे स्टेशना कडेन या आतां फुडें बाजारा कडेन तेंकां कचरो उडोवपाक हो एक मेन स्पॉट जाल्लो आसा. सो पंचायत हांगासर मेन काम करपाक जाय की हांगा पळोवपाक की बाबा हेंच्यांनी हो रस्तो साफ दवरपाक जाय आनी हो जागो जो आसा हांगासर कचरो उडोवपाचो बंद करपाक जाय. प्लस आमचे हे लोकल जे आसा हांगासर हांव लोकलूच म्हणिना हेर लोक जे आसा जे हांगासर कचरो उडयता तेंच्यांनी मातशें चिंतपाक जाय. हो रस्तो तुमी इतलो बरो रस्तो हांगासर तुमी आख्खे नेचर जो आसा हो तुमी पिड्ड्यार करतात. आता हो आमचो लोकांचोच कचरो. आता हो कचरो काडपाक आनी कोणाक न्ही लोकांकूच त्रास जाता. आता जे हांगासर गार्बेज वर्कर जे आसा तांकां इतलो त्रास जाता हांगासर हांगा ग्लास पडलेले आसता, हांगा प्लास्टीक आसा आनी हे जाग्याचेर जिवाणी भोंवता. सो तेंच्याय जिवाक भीती आसा की ते जिवाणी येवन तांकां चावलो जाल्यार मागीर तांकां उपचार करपाक जाय. सो मातशें तेंचेय चिंतपाक जाय आमी. आता थोड्या लोकांनी अशें सांगलां की हांगासर कॅमेरा घातलेलो बट लोकल्सांक कचरो उडोवपाक प्रॉब्लम जाता आनी तांकां ते धरता म्हणून तेंच्यांनी हांगासरले कॅमेरा सुद्दां मोडलेले आसा. हो आतां मेन इश्यू जाल्लो आसा. हे लोकांक चिंतपाक जाय, हो लोकांनी चिंतपाक जाय की बाबा हांगासर तुमी कचरो उडोवपाचो बंद करपाक जाय. Sahil Naik, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.